मिस्टर माचेरा. तसेच म्हागतल्यातले आमच्या पंच मेंबर प्रज्ञा शिरोयकर, आमची आईची मुखेल सोयऱ्यो पावणे कशी मिसेस नेहा शैलेश गावकर. हॅपी ऑल द टाइम्स. दाखलोच आमचो एक टोकन ऑफ लव कसो आमी आमच्या मॅडम नेहा शैलेश गावकर दिवंक सोदतात कोलीम पंचायती तर्फे. From audience कोणतरी सांगू शकतलो? That is very important in our life, no? Okay. And so, Madam Priyanshi, she will take over it, and I request Mrs. Neha Shailesh Gausar to सांगपाक as a chief guest. Police वाले उलोवचे पयलीं आमकां सांगूंक सोदता big thanks for it. तेच्या मिस्टराक मिस्टर शैलेश गावकर कित्याक ताणें आमचे कोलीम पंचायतीक ताणें CC कॅमेरास आसा आनी तुमकां सगळ्यांक तर खबर आसतली. आनी सारकी स्वच्छता बागडो चलता आमचो पूण पयलो बी आमची गार्बेज तरी उरता पूण तेच्या मनाक कितें येयली आमी पंचायतीक हेल्प करतले आनी तो आमकां ऑलमोस्ट एक 20 or 25 दिसता म्हाका तो कॅमेरास घेवपाक सोदता. ओके आमी थँक्स हार्मोनल चेंजीस जाल्ले आसता सो ते केन्ना
एजावर वता तेन्ना तांकां भरपूर हातूनच चेंजीस जाता आनी तातूंतल्यान जेन्ना ते पास जाता तेन्ना प्रत्येक तांकां स्टेप्साची गरज आसता, सपोर्ट जाय पडटा. सो हो सपोर्ट तांकां घरांतल्यान कितले समजून घेतले तेन्ना भायर वता तेन्ना चार बायलांनी मेळटा तेन्ना तांकां कळटा की तुजे कितें प्रॉब्लेम्स आसा, म्हाजे कितें. जेन्ना ते शेअर करतात तेन्ना तांकां कळटा की कशें रावपाचें, कशें कितें वागपाचें. तेन्ना ते ऑटोमॅटीक तेंचें मायंड जेन्ना फ्रेश जाता तेन्ना ते सारकें चलोवंक शकता. सो ताका लागून म्हजे कडेन कितलींशीं बायलां येतात की डिप्रेशनान, एन्झायटीचे प्रॉब्लेम, नी प्रॉब्लेम, बॅक प्रॉब्लेम, कितलींशीं तांचे प्रॉब्लेम्स आसता न्ही ती सॉल्व जाता. मेन म्हटल्यार एक तर वर्कआउट्स म्हाजे कडेन एक वर तांचे चलता. मेन म्हटल्यार तांचे कडेन ग्रुप्स जाता, बायलां एकमेका कडेन उलयतात, आपले मायंड, आपले मनात कितें आसा तें शेअर करतात. तेन्ना तांचे फिटनेस म्हणटा ते हायलायट्स आसा. मेन म्हटल्यार मायंड तकलेंतल्यान येता. जेन्ना तकली आपली सारकी आसता तेन्ना फूल बॉडी आपली सारकी आसता. ती धरून हांव तांकां धरून ते बाकीची सगळें करता. एक एक्चुली गरबाय करता. मेन एवरी इव्हेंट हांव ऑर्गनायज करता ताकी सगळ्या बायलांक उमेद जी आसा ती ह्या म्हजे जर्नींतल्यान तांची कंप्लीट करता. सो मेन म्हणल्यार म्हजे वर्कशॉप चलता. 5 तारखेक म्हाजो इव्हेंट पणजेक आसा झॅड बुटीकान. हांवें म्हज्या स्टुडंटांक म्हणून दवरता. इवन ते जे एन्युअल डे आमी भुरग्यांक लागून स्कुलांनी करतात ते सुद्दां हांव बायलांक लागून डान्स ग्रूप बसयता. सो तांचो इव्हेंट एवरी इयर तांचे तशें जाता. पिकनिक्स आसता म्हजी, ती फक्त हांव बायलां खातीर करता. मेन म्हटल्यार म्हाजो मोटीव आसा की बायलांचो मायंड फ्रेश आसपाचो. कित्याक आमी लेडीज आमकांय कळटा कशें कितें तांची जर्नी चलता. सो हे चिंतून जेन्ना आमकां सुप्रिया मॅडमीन आपयले हाडात आनी ती म्हज्या क्लासीक येता, सप्तश्री येता म्हज्या क्लासीक. सो जेन्ना ती आयली आनी तेणें म्हाका अप्रोच केलें की तुमी म्हज्या पंचायतीन येवन केन्ना हें केला, तें म्हाका खरीच उमेद जाली. कित्याक हांव हे सायडीन केन्ना पावूंक नासलें. त्या सावथाक, नॉर्थाक एक सायडीन गेल्लें पूण दोनूय सायडीन केन्ना पावूंक नासलें. थँक्स सुप्रिया फॉर दीस. आनी एन्जॉय करा. जें कितें शिकयता तें 100% दिवपाक जाय अशें ना. जें कितें येता तितलें शिकलें म्हणटकीर स्वताक एप्रिशिएट करा की आपल्याक कितें तरी आयलें. एकमेकाक पळोवन केन्ना कांय करनाकात. स्वता कितलें करता तितलीच उमेद करा की म्हाका कितें तरी येता, हांव भायर सरून कितें तरी शिकलां. 100% कोणें दिवपाक जाय अशें म्हणना. आमकां येता तितलें तुमकां येवंक जाय म्हणना. कित्याक आमी शिकताना अशें त्रास काडलेले आमकांय कळनासलें. आमी यत्नात करतानाच सगळें 100% दिवन करूना. आमी ट्राय करून प्रॅक्टीस करून करून शिकला. तुमकां जें कितें शिकयतलें तें 1-2 स्टेप आयल्यार सुद्दां खूब उमेदीन करा. तितलेंच करा. म्हणजे म्हणटा कित्याक जें येता तें उमेदीन करा. ओके, थँक्यू म्हणटा आपल्याचो टायम काडून दिना सो रेडी. तशीच प्रियांशी मॅडमा, शिरीश गांवकर आनी तशेंच आमचो प्रोग्राम फुडें व्हरपाक आमकां आदार दिला गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानाक. तांकांय बी आमी थँक्यू म्हणटा. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल आमच्या पंचायत कोली पंचायत मेंबरांकूय सर मेन प्रोग्राम आयज हिंगा जावपाक पावला. ओके, वॉटेवर प्रियांशी मॅडम हॅज सेड लायक सुप्रिया वॉज द मेन की फॉर दॅट. सुप्रियान सांगलें हाडया आनी सुप्रियान मॅडम नेहा बी सांगलें आनी प्रियांशी बी सांगलें. आनी सगळ्यांक तुमकांय वॉट्सॅपाचेर ग्रुपार घालून तो ग्रूप आहा आमचो. सो एक्टीव आहा म्हणून म्हाका दिसता. कित्याक आय कॅन सी मॅच्युरिटी ऑफ युअर. आमी प्रोग्राम कंटिन्यू हो उलोवपाक जाय म्हणून वी वील ट्राय आवर बेस्ट. सो आपयता तेन्ना मातशी येवपाची. आतां टायम चड जालेले आसतना वी कॅन कंटिन्यू. स्टॉप फॉर Thank you.